घेवन म्हज्या सांगाता विलयमाक हो ल्हानसो विडियो तयार केला. आमच्या मोगाळ फ्रांसीस अंकलाच्या उमोर उगडासाक हो विडियो तयार करूंक आदार दितल्यांक दिन वाचता. तशेंच हो विडियो पळयतल्यांक कालजंतान देव बरें करूं म्हणटा, गॉड ब्लेस यू. तशेंच ताच्या पतिनीक आनी ताच्या भुरग्यांक देवाची बुजवण मागता. I'm only human, I'm just a man. Help me believe what I could be and all that I am. Show me the stairway, I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do everything what I have to do. For yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Mogacha ishtano, Nikiribashin, Francisacha ishtano. फ्रांसीस हे संवसाराक गुंतल्लो, हातूंत सगळ्यांक आमकां दूख भोगली. पूण भावानो आनी भयणो, मनशाची जिवीत मनशाच्या हातांत ना. मनशाची जिवीत कितलीं वर्सां तूं हे संवसार जियेताय ताचेरय दवरलेलें ना. कित्याक मनशाची जिवीत देवाच्या हातांत आसा आनी ह्या संवसारांत तूं कसो जियेताय ताचेर शास्त्रीक जिवीत आसा अशें जाणवायचें पुस्तकान मेळटा. मेली ती बरी गेली अशी कोण भावार्थी म्हणटली, पूण ती भावार्थी देवाची लेगीत सुस्त आसा हातूंत कसोच दुबाव ना. फ्रांसीस शावेर हो आमचो भाव, ताचें नांव फ्रांसीस शावेर असे सांग आना रिबेरो व्हडलें नांव ताचें. पूण काल तो सादो मनीस, तो सादेपणान तो जियेलो, सादेपणान ताचीं उतरां, सादें ताचें जिवीत, आनी ह्या जिवितांत तो सादो चालतो सातपर कसो जालो. दुसरी वस फ्रांसीस हो आमचो भाव, एक उर्बेवून भाव, उर्बा जाता जाणटो बरो जायना असलें तर अशें ताचो हुस्को आनी उर्बा दुसऱ्यांच्या पोश्टांनी वांटो घेवन कांय फावटी सांगो. कितले भशेन आमी ताणें कोश भोगले आपल्या भुरगेपणांत, कितल्या कोशांतल्यान तो उंच सरलो. ताणें कोश भोगल्यार ताका कोशांचो वालोर आसा. देखून दुसऱ्यांच्या कोश्टांनी, दुसऱ्यांच्या दुखांत, दुसऱ्यांच्या एकसूरपणांत, दुसऱ्यांच्या आट्या बिट्यांनी वांटो घेवन ताची खुशी. देखून जायते बऱ्यो वस्तू दुसऱ्याच्या दुखांत वांटो घेतली, दुसऱ्याक आदार दितल्यो ह्यो वस्तू पयल्यो. ताचो हावेस म्हणल्यार आपले गांवचें बरेपण, गांवकाराचें बरेपण, गांवकार पवित्र जावचें, गांवकार बाबातान वाडचें, गांवकार भावपणान मजबूत जावचें. हे न्हू तरी पळयता आसतना जायते कडेन ताचे बरोबर वावर करूंकय म्हाकाय संदी मेळ्ळी. व्हडली बडाय ताणें दाखयली ना,
हमें ये केले आम ते कुत्ता अशी दाखवले ना इसे चालते चाकूर आम्ही जे करूंक जाय असले ते आम्ही केले पण देवाची मुतोर ताणें आपल्या जिवितान पाळले. फ्रांसीस हो एक कसलो मनीस एक जिवाळ बांगडी पवित्र सुरेचो एक जिवा फातर पवित्र सुरेचो कितें व्हडलें कितें घडलें ताचो हुस्को आनी तो पयलो. लोक कितें म्हणटलो लोक कितें उलयतले हे ताका पडलोले. खंयचे कॉपेलान कितें करूंक जाय खंयचे पुरसारान कितें करूंक जाय इगोजीन कितें म्हणलें वो कोणाचें घर म्हणलें कोणाक कसो आदार दिवंक जाय हे जीव सांदो कसो ताणें हो वागले. हांवें फ्रांसिसा खातीर हांव देवाक आरे येता असो मनीस देवान हे संवसारान उत्पयले. फ्रांसीस कडेन आयज आमचे मदें ना पूण ताची यादी केन्नाच उरचे ना ताची यादी केन्नाच उरचे ना. आनी फ्रांसीस एक देवाचो पूत कसो हे संस्थान जिरो सासना देवो जिवचो. बूक ऑफ जर्मया चॅप्टर 1:5 तूं जल्म म्हणच्या आदी हांवें तुका वळखलो आनी तुज्या आवयच्या कुसव्यानूच तुका हांवें संस्कारलो. ही उतरां फ्रांसिसा सवें घडली हातूंत कांय म्हाका दुबाव ना. निमण्या दिसान लेखून फ्रांसिसा बरोबर आनी निमण्या दिसाक लेखून निमण्या घडयेन लेखून म्हाकाय ताचे बरोबर ताच्या पुरसान वांटो घेवंक मेळ्ळो आनी ताचो भावार्थ करूंक मेळ्ळो. हे खातीर हांव देवा कारगां येता अशें बरें मनशांनी बरें जाय तें समाजाक भविश्य दिल्ल्या खातीर तेच बरोबर आमी बातमी वचकूत देवाची काकुती की आमकां गरज फ्रांसिसाक ही काकूत मेळची आनी सासणेचे दायजी तो जावचो अशी म्हजी काजन टायमार तेच बरोबर म्हजे इश्टीन पेपे ताची बर्गान ताका हांवें म्हजी बुजून ताच्या भुरग्यांक आनी नातवां आनी कितें भशेन हो फ्रांसिसा तारखे आनी जायते मनीस आमचे मदीं हाडचे आनी तांचे वरवीं आमी देवाचो मोग पूण पळोवंक पावचो. म्हणटकूच आयज ताका ही तेजे भशेन ताची तरी मागता आसतना आमी बी हे संस्थेन जेता बरें करुया दोन दीस देवा बरोबर आमी भाव भयणा बरोबर जिवया आनी सासणाचे वाटे आमची पावलां मारूं. दिसते वासायबा पाडती तो आमचो पात्र तुका केला पादुया आमचो पात्र तुका केला पादुया जाया कादा जुदेवानी तुका फात्रायलो तुवे घेतलो दुस्मान गुन्या बोक्षिलो स्वर्ग कळलो तुवे देखलो दुस्मान गुन्या बोक्षिलो स्वर्ग कळलो तुवे देखलो माय नेम इज ओलिविनियो मोंटेरो एक्स प्रेसिडेंट ऑफ कॉन्फ्रारिया संत स्टीफन. इट इज सेड that a person's worth is felt only in his absence. Francis Ribello, at the time of his death, was the president of Confraria Santa Esteva. In my view, this was a crowning glory he well deserved for his lifelong service in the church.
Right from his young age, Francis rendered his services to the Santo Stephen Church. He was then well groomed by then dynamic two priests, Father Torrado and Father Antaire, in mid 60s. Francis was much senior to me, so I hardly had encounters with him until the time I returned from Gulf in 2015. It was during this time that he approached me with an offer to head the governing council of Confraria. I was reluctant, but Francis had an inborn tact to convince people and win them. That's how he got me in Confraria and had been involved in church activities since then. Francis was a disciplined, methodical, and devoted hand. A hand you could rely on for any activities in the church or chapel. And he would do this work with perfection. He was well versed in the intricacies of dressing up altars, processional statues, santus passus, to set up venues near the church or chapels in the village. Although he was indisposed for the last 3 months, his news of death on 21st June was least expected. He was energetic. Any day, any time of the day, one could see him on the streets of Zuya on his Activa, busy with his routine daily engagements. Besides the church and chapel activities, he was a facilitator at St. Jude's Old Age Home and the then Carmelite Nun. I remember meeting Francis at Tolto on 21st of March, a few days before the Tolto Pass. He was very happy. He was happy because for the first time he was ready with the arrangement of Tolto Pass well before time. Unfortunately, he could not attend the Tolto Pass because, as we now know, his journey of suffering, just like Jesus, had then begun. Although we'll miss Francis' company and expertise, we thank God for Francis as a gift to us, our community. May many others be inspired to follow in his footsteps. Francis will remain immortal in our hearts. He has earned his reward on heaven by his good deeds here on earth. Rest in peace, Francis. May the good Lord bless and give courage and encouragement to your family. Bye.
आणि पवित्र आलमेन हा जिगोर्जांनी कोणाचे खोपलाक लावतलो म्हटल्यार मेळना पैसा विघ्न निवारो त्या माडयेचेर आलमेन मारलेले आहा त्या माडयेचे सुदेशी हे आमच्या सगळ्यांच्या जोण पयता पगार येऊन त्या बसप आनी हे मारयेन आमकां सगळ्यां वायटांतली न्हू ह्याच पिळेंतली सगळ्या पिळेंतली निवारून आनी ही आमची वाडेकारां जावं गांवची मरण गेल्या जाणा सुर्गीचें सुख पावो करून बाबाची नावी पुताची आनी पवित्र तांची नावी आमी ब्लेसीड आर द डेड हू डाय इन द लॉर्ड रेवलेशन चॅप्टर 14:13 इन हिज ओन वे and for his own purpose, on 21st June 2021, God our Father called the spirit of his beloved Francis Xavier Ribeiro to be with him throughout eternity. Today, as we have gathered to pay tribute to Francis Xavier Ribeiro, our President, Nossa Senhora de Piedad Chapel would like to touch and express our gratitude on the various milestones achieved by Francis through his dedication and hard work. Our dear Francis was associated with Santisteban Church and Nossa Senhora de Piedad Chapel activities right from his childhood. Taking active part in every activity by leading from the front and accepting responsibilities like liturgy, dressing a processional statue, Mardi, the symbolic emblem for the chapel feast, renovation of chapel, altar and maintenance work. During the pandemic, Francis initiated the rosary recording for the feast of Nossa Senhora de Piedad Chapel in the month of October, which was broadcast on loudspeaker system on all novena days in order to actively involve all Santisteban community to take part in the service. A very humble person, yet with his charisma, had the ability to connect with the village community whenever the need arose for financial support. It was through his call many of the villagers came forward in support for the chapel. As we pay tribute here, would like to call upon every person of Santisteban community to come forward to contribute your time and service in whatever way possible to take forward the mission of our beloved Francis. The committee members of Nossa Senhora de Piedad Chapel convey our deepest condolence to family members of Francis. His wife Perpetua Ribeiro and children Rosino, Ralena and Reki. Francis, you will always be remembered for the work you have done for this chapel. May God grant you eternal rest. May your soul rest in peace. Amen. A tribute of love in remembrance of Francis Ribeiro. The sudden and untimely death of our dear brother Francis has left deep sadness and a void at St. Jude's home. He was a pillar of strength to all of us. Right from 2006, he worked tirelessly with Father Nolasco and myself to make our dream of having an old age home in Santisteban a reality. He worked very hard with the architects Bernie and James and builder Dilip Naik to finish the construction as quickly as possible. He was so engrossed in this work that he did not even bother about his health. He regularly visited government offices
to get the work done at the earliest, and also to get financial aid for the home and those staying here under the various government schemes. We at St. Jude's Home are highly indebted to Francis for the tremendous work done and the trouble taken by him. He was not content to do a job in a satisfactory way. It had to be done in the best way. He was always ready to help someone in need. I'm sure God will reward him abundantly for the good work he has done all around Jua, the church, chapels, etc. We will always remember him, and he will remain in our hearts forever for the wonderful work he has done to make our dream of the old age home in Jua come true. We pray God gives his wife, children and family strength and courage to bear this irreparable loss. I'm sure he will be praying for all of us from heaven. May God grant him eternal rest after his life of trials, tribulations and hard work. Amen. आमकां हिंगासोर आजीर जावन ह्या कपेलान मीस तिणें फादर सांतुळ न्हिलो तो पाजेवास ह्या रिट्रीट सेंटरान असिस्टंट डायरेक्टर काम करता ताका चड आनी चड फादर सांतुळ न्हिल तुका आमी सगल्यांच्या नांवान तुका देव बरें करूं म्हणटा तेच भाशेन देव बरें करूं म्हणटा ह्या दिसांनी हिंगा वावुरल्यात चडशे सगले फ्रांसिसूच हो फ्रांसीस मार्कीस आनी हो खुशीचो फ्रांसीस जावन जायत्या जाणांनी हेरांनी आकोडकारांनी काम केलां आनी सगल्यांक कोणें इसोल्ला जायत मात सगल्यांक एकाच थाळ्यान म्हणटा ह्या सायबिणी मागीर तुमची रोकडपट बेसांव घालची आनी वर्सा वर्सा तुमी उमेद दाखयतात जायतो लोक येवंक सोदतालो मात परिस्थिती प्रमाणे येवंक जायना ही परिस्थिती सायबिणी मागीर ह्या वर्सा भितर काबार करची आनी फुडल्या वर्सा आमी सगलीं एकवटान हिंगा येवंक जाय हो फ्रांसीस रिबेलो तेज्या थोडेंच उतरांनी तुमकां सांगता की तो आदीस सावन हे कपेलाचो ताका मोग आसलो स्टार्टींग सावन तेणें कितें कपेलाक आमकां खूब आदार केलो कितें हें कपेल वयर काडपाक तो आमकां वावुरलो आनी तेज्या उद्देशी फेस्तां सुकरीं वा तेज्याच आदारान जालीं आनी दुसरें पळोवंक गेल्यार सगलें ए टू झॅड टू करतालो येवन आनी तेज्या साथीदारांक घेवन आमकां कसलोच हुस्को नासलो ताका इतलो धास्तीन भरलेलो उमेदीन हें कपेलाचे वावर करपाक येवन येवन म्हाका तो म्हणटालो एक म्हयनो आसतना तयारी करुया म्हणून आनी सगले वाटेनी तेणें हे कपेलाक तेणें आदार केलो भायले पयशे हाडले कपेलाक तेजे पसा कडल्यान आनी आमचे कडेन ते टायमार पयशे नासले तेणें खूब आदार केलो आनी ह्या लोकां कडले पयशे तेणें मागून हाडले इतलें तेजें काळीज तिच्या सायबिणीच्या मोगान भरलेलें आनी हुस्क्या मेकड्यान तो सदांच हांगा येवन आमकां आदार दितालो आनी तो पयलो सद्या हो आदार म्हाजो रायट हँड कहो तो गेलो म्हाका व्हडली दूख जाली तेजी हांव तो आदार तोच हें फेस्तां उपाद्री पळोवंक जाय जाल्यार तोच पळयतालो उपाद्रीक सेट करूंक जाय जाल्यार तोच करतालो धांवटी बावटीक तोच काडटालो पाद्रींक जावं फेरी बोट वचून तुवें आपूण आपणाचे स्कुटरीन पेट्रोल घालून तोच सगळें तारातार घालतालो दुसरे वस्तू पाद्रींक पळयतालो सेट करतालो नोयेना नोयेना सेट करतालो कोणाक फेस्तां करूंक जाय जाल्यार तिंका हें करतालो फुडें काडटालो तीं थोडीं तेज्या उतरां उद्देशी आदारूय कपेलाक दितालीं आमच्यान इतलें करूंक जायनासलें तेणें जायतें हॅल्प केलें म्हाका जाल्यार तिची चड दूख जाली सांगून ताका तो मेलो म्हणून पूण आमचो रायट हँड गेलो पळोवं म्हणून कित्याक जायतो वावरतालो आमकां तो इवन हांगा सगलें कॉयर्स सेटींग करप पाद्रीचो शर्मा खंयचो पाद्री बरो आसा आपूण हाडटालो आसूर येवन दुसरें हांणें कपेलाक केलां तें तुका हांगा डेकोरेशन तोच करतालो डेकोरेशन हें झुमत तेणेंच हाडलेलें भायलें कोस्तिशिरां तेणेंच हाडलेलीं कपेलाक आनी हे पळय सगले बिस्तेर आसा ते हांगासर तेणें हांगासर पेंट करून हाडून बसयलेलें
दुसरे फाटलो ब्लेसिड सक्रमेंट पोस्ट उरता तो तेणेंच हाडून हें केल्लो तेजे तकलेन तेणेंच सेट केल्लो आनी चड करून वावरतालो कितें वस्तू ना तें हें करया तें करया आनी तेजे मोतीन आसलो ते सायडीक हे रूम काडून कोपेल भरून हेटोवचें म्हणून दुसरें तुका सांगूंक सोदता हांव तो गोरेडो तेणेंच केल्लो आनी तेणें इन्स्टॉल पोतयान घेतलो तो फुडल्यान करूंक आसलो कोणें फ्रांसीस तेणें जायतो तकोस घेवन ते सगळो तो सायबिणी तो गोरोटो तेणें बांदलो दुसरें सांगूंक सोदता तुका गोरोटो बांदलो पूण तो येयल्ल्या वर्सा हांव वावुरतालो उमेदीन वावुरतालो तेजेर सायबिणी तो आनी ते सायबिणीचे तेजे बायलेचेर भुरग्यां तो सव्वार आशिर्वाद सदांच आसतलो आनी इतलो तो मोगान ते सायबिणी तो सदांच सांगतालो आपणाक तेजो मोग म्हणून की सायबिणी इतलो तो हें करतालो मांय खुसरूच पळोवंक नासलो मनीस इतले वचून भरलोलो की ताका जेम पडनाले केन्ना तारातार पडून मीस केन्ना जायत तें सगलें सेटींग तेजें हांगासर आनी हांगासर कोण ना आदार चड हो तोच आदार आमकां करतालो कितें म्हणलें टेल्लें जाल्यार तोच कोणाक आपणाचे फ्रेंडाक वो कोयर वो कोणाक कोयराक हाडूंक जाय मिसाक हाडूंक जाय तो सेट करतालो खंयच्या पादरी कडेन उलोवंक जाय तो उलयतालो नारियेच्या पादरी कडेन वचोंक जाय तो उलयतालो आमी तितले वचोंक तोच सेट करून सगळें तारातार घालतालो पळोवंक गेल्यार आमकां व्हडलो एक मनीस व्हडलो ना जालो कहो म्हाका दिसता दिसता न्हू म्हाका सारकोच आपण रायट शेन कहो गेलो खंयच्या पोतयान हांव सुरू वावरो नासले कामाचे पूण तो लास्ट इयर पोतयान ताणें मीस केलें व्हडल्या मेचीन आनी निमाणे वक्तार लास्ट इयर ताणें क्रावन हाडले सायबिणीक सोदांक घालपाक भांगराचे काडून दवर म्हूण सांगले ताणें आनी हे सोदांक घालपाक निमाणे वक्ता ताणें क्रावन हाडले ताणें चिंतून इतलो हुस्क्यान भरलेलो मनीस कितें देवाचें सदांच पळयतालो इल्ले उपटे म्हणा येवन तो सगळ्यांक उमेदीन भरून तें काम करून घेतालो ताका सुर्गीचें सूख सदांच आसतलें सदांच मेवलें म्हणून हांव ताका चिंता कोणाक फ्रांसाक इतलो तो आमच्या बरोबर वावरला साहेब म्हणून ताका आदार दितलो आनी तो सुर्गीचें राजा आनी आमच्या बरोबर आसतलो Shall cain o la su Oggi vi tu ci età Mozo di gi bon Gesù Lo che lo mozo ot mo Verun gelo ci mozo Ai lo Gesù deu taro आपूण मोजो प्राण जालो ओपण्या मोजा गायन को दुशल खाईन उलासो मोजे बी तुझी येता मोजो देव जीवन जेजू अंकलाच्या वयर उलयता तितलें उणें तो एक सामको सादो मनीस ताका देवान खूब गुणांनी भरलेलो ही दिसता तो डावन टू अर्थ पळय तसलो मनीस म्हणून
तेका ध्यान इतलो गुणांनी बोललो की तेका सगळेच गुण तेच्या आंगान भितर आसले. सदांच तो चिंतो पॉझिटिव्ह, केन्नाच तो जाणचें ना म्हणून आंग काडिनासलो. आनी काल त्या उतरांचो कितें सांग तेका, बाय बाबा म्हणून उलोवप तेजें जा सामको सादो. केन्नाच तेणें कोणाक हें चावन उलोवंक ना, आमी आतां इतको तेम तेज्या बरी वावुरल्या. तेणें केन्नाच कोणाचें चावोंक ना, केन्नाच कितेंच म्हणोंक ना. आपणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी तो सामको इतून पडटालो, म्हणजे एक ती जाल्या बुकत तो सोडिनासलो, तकलेन हुशार आसलो सामको. तो कोणा कोणें जायना जाल्यार आपणाक सांग म्हणटालो, आनी तो ही ना की ही आयडियर करून तें काम कोत्तालोच. फॉर एग्जाम्पल आमचो आल्तार, मेन ऑल्टर आसा तो आदलो आल्तार आसलो आमचो. तो मोडोन भायल्यान सामको बरो आसलो, पूण भितरल्यान तो सामको पोक्षल्लो. आनी तेका आतले आयल्यार तेचो पिठो पडटा, तो केन्ना पडोन मोडत गॅरंटी नासली. जेन्ना तेका कॉले तेका आमी दाखयलो, अंकल पळय हें हां तूं आयडियरीचो मनीस, तूं कोणें कितें जाता जाल्यार तूं कर. तेणें कोणें कोणा कोणें स्पॉन्सर मागोन फोंये हाडून फाटल्यान फोंये मारून टॅम्पररी उबो केलो. विथीन 6 मंथ्स तेणें आनीक स्पॉन्सर सोदून तेणें सामको करून घेतलो. आसलो तो तेचे पीस हातीन हे येताले, तेणें काडून दवरून फोटो काडून आहा तो घडून पत्तो दवरलो. आनी आयज हो आल्तार इतलो सोबीत सुंदर आमच्या फुडल्यान आसा. तशेंच आमच्यांनी इसरोंक जायना, तेणें आमच्या कॉपेलाक इतलें काम केलें. आयज म्हज्यान म्हणोंक जाता की कॉपेल उबें आसा अंकलाक लागून. आनी तो दुसऱ्याक तेका पळोवन आमकां उरपा येतालीं काम करपाक. तो इतको नेट दितालो काम कोत्ताना, आनी वाज येनासलो. खरें म्हणल्यार कोणी म्हणटाना मातशें काम केलें आमकां वाज येता, केन्नाच तेणें वाजेंक ना. आनी तेका कितें सांगलें हांव, तो फाटीं सरनासलो. पयलें काम करया म्हणटालो, मागीर स्पॉन्सर हाडया म्हणटालो. फादर अंकल आमचे कडेन पयशे ना रे इतकें काम करप, भियोना हाय बाय म्हणटालो. सायबीण माय आसा, सायबीण माय आमकां दितली, आपूण हें काम करता सायबीण मायच्या बोळान म्हणटालो. सायबीण माय आपणाक घोटाय दिता म्हणटालो, आनी आपणाक ह्या कॉपेलाचो सदांच मोग आसा म्हणटालो. केन्नाच म्हणजे फुडें काम करूंक आपूण फुडें सोदच्या पयलीं सायबीण माय कडेन मागोन आदार मागोन फुडें सोदता म्हणटालो. आनी तेजी न्हू आमच्यांनी तोखणाय करून काबार करूंक जावची ना. कितें फंक्शन आसूं आमच्या तोयत्यार कॉपेलाचें वो केल्लें, आमकां तो पयलो मनीस कहो आसलो. एज अ फॅमिली फ्रेंड कहो लेगून म्हज्यान म्हणोंक जाता. आनी केन्नाच तेणें कोणाकूच बरी दिनासतना आयडिया दिनासतना दवरूंक ना. वायट डेक म्हणटा तो केन्ना दिनासात म्हणटालो. आनी एक म्हणटालो तो सदांच तोंडार उलयात, म्हणजे राग घेवन रावपाचें ना. तेका लेगून आमी पळयलां तेका कितेंय म्हण तो हांसोन हें कोत्तालो. तो इतको रिस्पॉन्सिबिलिटीचो मनीस म्हणून कळ्ळें. आतां जेन्ना तो दुयेंत जालो कोणाकूच तेणें आवाज करूंक ना, सदां सांतोस पासाक तो पयलो वावुरतालो. आनी सदां ते 3-4 दिसां म्हणल्यार तेजें काम कमेस कोत्तालो. तो ह्या पाटी तेणें 10 दीस तेका आनो घोडी सायबीण मायन तेच्या मोतीन घातलेलें कितें म्हणून कोण ना. 10 दीस आदीच तो आमकां उस्कांक लागलो, ना करया आमी करया काम करया. आनी तेणें घोडलें आल्तार, हें जेजूची इमासबाग घोडली सगळें केलें. आनी 5-6 दिसा तेका दोतोरागेर वयचो पडलो. दोतोरागेर सावन डायरेक्ट ती गाडी घेवन येवन हिंगा आपणाक जाय तें हें जालां जाल्यार पळोवन, सगळें मांडावड थाऱ्यार घालला जाल्यार पळोवन, निमाणें आपणाचें रिस्पॉन्सिबिलिटी पळय तेणें पाडूंक जाय आसली ती पाडून तो गेलो. त्या उपरांत आमच्या कॉपेलान केन्नाच पां दवरूंक ना तेणें, ती तेची निमाणी. आर डियर फ्रांसीस वॉज वन ऑफ अ कायंड वेन इट कम्स टू सर्वींग द चर्च ऑर चॅपल. आय हॅव नेवर सीन एनी वन सो मच फायर्ड विथ एन्थुझियाझम टू डू द वर्क लायक ही इज टू डू. ही ट्यूज टू एनकरेज अस ऑल्सो टू जॉयन हिम इन हिज वर्क. I have known him for a very short time, but in this short time I have really admired his work and his enthusiasm to do the work for the chapel. His positive attitude was phenomenal.
There was nothing that was impossible for him. May it be to generate funds, may it to find sponsors. He has undertaken the job of doing the cross which was collapsed. Brick by brick, stone by stone, it was reassembled. Of course, he employed people to do that, but it was only his guidance that made it possible to erect the cross which was ruined for so many years. It was a centuries old cross. So many other things he has undertaken. I can very vividly remember when he undertook the carrying of the cross image. Every minute detail he used to take care of it and make sure that we too do according to his guidance. We used to dread the time when he used to say, come and re-inspect, knowing that he would ask us to redo if something was not according to his correction. He did this table, which I can see from here. It was a work of art. He employed people, but he did it very beautifully done. Another major job he undertook was to redo the sacristy of the chapel. It was it used to leak like a sieve during rainy season. The walls were destroyed, the roof was destroyed, but he made sure that everything was redone and done it very nicely, very competently. And now we have a very good sacristy where we can keep a lot of our stuff there. We will miss Francis, our dear Francis, very sorely, especially at the time of some occasions when we will need his guidance. May God grant eternal rest. May his soul rest in peace. Amen. Life is like a notebook. Two pages are already written by God. First page is our birth, and the last page is our death. In between, the pages are empty for us to fill with our goodness. Mr. Francis filled these pages with his smile and love. He was a generous, kind, humble, and helpful man. A soft-spoken person who would go out of his way to help anyone and everyone. A well-read man, an excellent writer and speaker, a lover of tradition and culture. He kept all the cultural activities alive in the village. Always full of energy and life, he contributed in building up good relationship with one another. His social work speaks volumes about it. Today, I take this an opportunity to thank the Almighty God for His gift to our society and pray that the Almighty God grant him eternal rest, and may He be His reward in hundredfold. Long live Mr. Francis. With a very sad heart, I have to say that my dear friend Francis left us. I felt very much grieved about him because I was with him for almost 8 to 9 years together, myself and Yojap. Everywhere in San Esteban I used to go, in fact even in Old Goa and some of the places outside like Diwar, Malara, Chorna. We have been with him in and out wherever we went with him. I was always telling him sometime back when he was sick, please do not leave us now because I want you at this time, because during the pandemic if you go there will be nobody to come for your funeral. Not that people don't want to come, but people will be forced not to come, and that is exactly what happened. The reason was this: there was not a single funeral which he left. Always he was there for the funeral of anybody, and sometimes he said, No, Mati Galung there. He used to do that. And I went with him for some faraway relation or some guys from Sansreva, even to Malara, Diwar, Margaon, Mafsa, with him. I feel very sad that we could not
make it a grand for him because farewell, but it happened. But still a lot of people did come. We had a band, which he was always very particular about a band, and second thing, he was very particular about the crackers. Bom bom laupaj dan dun karun. And just we used to always pray with the play with the priest, parish priest. Are fugade manna tha, fugade manna. I used to blow it off and come on the side. Kone malera anokko father. Illegal mere marpaje no mere mon fathers montale. Ata yogus no dot tigjan padikari un gele. But at the end we had to, we put it. Now, a few things which I want to say is that he was very dear to all these chapels in Sansriva. All. Let's start from Akada. That Akada chapel which has been done, renovated, is all his efforts. He brought money right from Dubai. I was surprised that he got that through his ex-boss. The parish, the chapel has been done in such a way that a lot of things which has happened there. Lot of things. There are the image of Jesus Christ which is sleeping there is very miraculous. He told me a lot of stories about it. I will not go in deep about it. I pray a lot of people should go and visit that chapel. It's a beautiful place right in front of the river Mandovi. Yes, we used to go there, myself, Joseph and him, three of us. And before that, when Kustas was with us, now he cannot do it because he become a bit weak due to his sickness and old age, right? But we used to go, and most of the time we used to argue, do this, do that, do this, do that. But one thing was that, what he says, what 100% correct. Even if three of us argue with him, we say, no, this is not correct, this is wrong. So I always had to tell them, see, listen, even if you don't come, we have to wait for him to come, because if we do it our way, he will say, no, this is not the right way, this is how we have to do it. So we used to wait for him and we get all those things. And that used to happen and all, even in St. Stephen Church, or Toldo Church, or in the Our Lady of Piedad. This was one of his main things. Now, when we come to this church, the chapel in Toldo, people should go and visit that place. Lot of things has been done there. Lot. Like for example, the altar spent a lot of money, all were sponsors. Then you come to Tinwadar, that is Piyada Saibin. Most of the major work was done by him through his initiative. Maybe people will say that, no, I gave money. No. Hundreds, no, thousands of people gave money to him. I'll come to the money part of it a little later. He needs to do that. Now, you see, these chapels are very small. I knew that from my own experience that he had that nag or the gift from God. If he asks anything, nobody will refuse. Like, for example, in the Toldo chapel, it is very small. I used to tell her, Magre, Mag Sangre, Yenzambre, Yenzambre, Tenzambre, Padigar, Patkur, Gelo, no? To Itala, Altara, Rubor, Atala, Siding, and Santala. Panaman Zata Zaler, Amkom, Kium, Kiosuze. I will tell you, it was like a miracle that he used to suddenly come, somebody will come before she could come out from that altar area, somebody will come, Ari, ask Monsur Kotatia. This was not one time or two times, it has happened innumerable times. Most of the time he used to do that. Same thing was in Akada. Same thing. Most of the things, he was the gift from God who will ask. But most of our priests will not like it. He saying, "Tum bhik kitak magtat." Aantega mai sangta na padri. Aami bhik mago na. Aami nga ha. Aami falay hoy tole. Tumi transfer jata le. Puri ego je ko kapela kine tori dita po itne uttole. And that is exactly what has happened. Our Toldo altar is magnificent. Nobody knew also there is a Zanten Zandi Munsari, ke barik barik kantoi lamre de montale. Ami montale tiki no kahle, ami us hang vaitale tiki sabha de festa ke pade. But most of the people who are watching me should go and visit these chapels. Tin wada je kopel ha pe all his efforts. Duri galong, yeng galong, teng galong, paan zoran je ne festa je time ne music galong, uton. Kide, ani mair tya operan fugode marong, gant marong, all his efforts. Most of the neighbors, all they knew very well. Lot of people used to argue with him. Tegama diyo kahle. He had a lot of patience. You will never say a word. You will never say a word. You just keep quiet. Lot of time, even priest had some argument, but he'll never open a word, say a word. Mundari kite tuka tu masenturi kite monong jano. Na munda. Diyo poitalo. That was his nature, right? Priest. He knew almost half of the population of priests in Goa. Lots of, right from
Karwar, right to north of Goa, that is Bapsa and Sioli in Lyon. To Soglen de Okadalo. And I was always saying to myself, Water can also do, Jalar, he goes to Padrinis Botuli, but it did not happen. We could not even take him there. It was a very sad part, that is what God's will is. I don't have anything much to say, but maybe. Yeah. He was our leader. Uncle was our leader. I always used to call him Uncle. And whenever any work and all, he used to gather us. We'll go. We have to go so and so day here, to this chapel, to this chapel. And he taught us a lot. We learned a lot under him. He knew A to Z everything about the work. We also used to forget early, but he used to never. He knew each and everything, what has to be done. And he was a man of perfection. He wanted to do everything with perfection. We missed him a lot. We worked with him a lot. Thank you. Then there are another things like vestments and church articles, like, you know, the crucifix or whatever. He knew exactly what is what. Even if you say, no, it's not there, look for it, it's too there. Like, for example, the vestments, the crucifix, statues, gold, all that he had seen it in his own lives. He knew it exactly where it is. Nobody had taken it, but it used to be misplaced from this cupboard to that cupboard to this cupboard. Same thing is with during the Lenten time. We used to have a heck of a time with him because he was very particular about certain things, you know, that it has to be done like this, it has to be done like that. And we used to do it. No doubt we used to sometimes grumble with him because he was very meticulous. That is one of the reasons. We really miss him, and I hope we will remember him always, and then we should do something about it, which we have a plan. It is not finalized, whatever it is, but we will do it. Novo sonsar voikut novi, dolia muka ravin dekli, dewa biran nun shabode, bapa cinggol purgya sobe, dewa biran nun shabode, bapa cinggol purgya sobe. चार वर्सा जाली हांव एक गांवांत काजार जात आयली. सगलो लोक मोटो मामा म्हणटाली. हांव चिंतली वो मोटो मामा कोण पळय तो. हांव सजमताली वो मोटो मामा कोण मोटो मनीस म्हणून. हांवें घरा वचून विचारलें वो मोटो मामा कोण. तांणी सांगलें म्हाका तो फोऱ्या वयलो म्हणून. तरी हांव चिंता वो मोटो मामा कोण पळय तो. मागीर 2019 हांव PPC कशी फिगोजेन विचून आयली तेन्ना ताणेंच म्हाका येवन सांगलें की बाय म्हाजें नांव फ्रॅन्सीस. तूं म्हाका मोटो मामा म्हणटा. तूं म्हाका मोटो मामा म्हूण. हांवें म्हणलें ना रे अंकल, हांव तुका अंकल म्हणटा रे. तूं म्हूण गो बाय, कितें जाय पळय तें म्हणूं लागलो. तो कॉन्फ्रात प्रेजिडंट कहो आमचे फिगोजेन खूब वावुरलो, मोरो पर्यान वावुरलो तो. आनी तो आपूण खूद फुडारीपण घेतालो आनी आपलो वावर तो कंप्लीट करतालो. फिरगोजन कितें आसत, निमाणो बिरेस्तार, तो इतेलो पास, गूड फ्रायडे, कितेंय आसत. आनी कॉफ्रात मेंबर जाल्ले आपूण खूद वयतालो तो तांच्या घरा. अरे बाबा आयज मातसो यो आं, इगोजेन यो आं, मातसो खुरीस व्हरोंक जावो, तो इत्यार व्हरोंक जावो, हें करूंक जाय, तें करूंक जाय. आपूण खूद येतालो आनी तांकां सांगतालो आनी कॉफ्रादीक एकठांय करतालो. फुडारी कहो ताणें खूब तेंको दिला आनी आदार दिला इगोजेंत. आनी आतां पळय कोणसाचें फेस्त करपाक ताका खूब खोशी आसली, हांव जाणा तें. आनी ताका सदांच जाय आसलें हुचर पळय आदी पळय केलां थिंगासरूच करूंक जाय आसलें. कोणसाचें फेस, फादर आतां थिंगा कोत्तालें, थिंगाच करुया न्हू फादर. आपूण खूद इनिशिएटीव घेतालो आनी हुचर कोणसां हाडटालो आनी कितें हाडटालो आनी केला तेणें, जायतो वावर केलो आमचे इगोजीन. आतां कोणसाचें फेस्त येतलें, तो इतेलो पास येतलो, निमाणो गूड फ्रायडे येतलो,
मंडी थर्सडे येतलो तेन्ना आमी ताका खूब म्हणजे आतां पळय येता आतां कोविडाक लागून 2 वर्सां जालीं बंद आसा इगोज्यो पूण ह्या वर्सा 2021 पासून तेणेन फेस्ताक पासून खूब वावुरला तो सांदिस्तेवाच्या फेस्ताक खूब काम केलां मागीर तो मातसो सीक जालो म्हणून मातसो तो पावोंक ना इगोजीन बट आमी ताका खूब म्हणजे खूब मीस कोत्तेली ताच्या वावरा खातीर आनी ताणें केल्लो बरो वावर आमी सदांच उगडास कोत्तेली आनी केन्नाय आतां पळय फेस्तां येता तेन्ना मे बी इट वील नॉट रिमेन द सेम लायक हांव मोटो मामा इज टू डू इट बट आमी मोट्या मामा भशेन वावर करपाक आमी फुडें सरोया सगळीं आमी फिरगोजकारां तेचें नांव धरपाक तरी आमी फुडें सरोया फ्रांसीस आमचो भाव मरण आयक भार पडला म्हणून आयकतच म्हाका खूब दूख लागली तेन्ना हांव ताका आमी फाटली फुटली जावंक शक फाटली फुटली आमी ताका भुरग्यापणार सुटी आमी बाराबरी हे जालें आनी तेंगेर म्हयन्याची सायबीण येताली ती सायबीण तो घेवन आमगेर येतालो म्हयन्याच्या म्हयन्या आनी मागीर ते गांव हिंगा साकिताच्या कामाक तेन्ना पासून हांव ताका वखता तो बाबा म्हजो खूब वावुरला हिशोब नासतना वावुरला ताका रात दीस ताका म्हाका दिता घरा जेम पडोन आसली म्हणून आनी तो जावं हाका साकिताच्या फेस्ताक तो गांठो मारतालो त्यो गांठो आमकोण्यांक पासून जायना एका भाशेन ताका तो कोणाकूच दिनासलो त्यो गांठो मारपाक आनी तो इतको पळय तो वावुरला तो म्हज्यान सांगूंक जायना आनी ताका हांव सासण्याची सुख सोको जाय मागता मामी आनी थोडो तेप देवान दवरूंक जाय आसली तुजें बरें पड पळोवपाक दिनेश हे आमच्या हातान आसा म्हजेच पळय न्हय ही म्हजी दोन जाल्यार हांव म्हणून ह्या संवसारांत खंय आसतलो आसलो सारकें तुजें रुजार फ्रांसीस रिबेरो हो आमचो भाव सोंपलो म्हणून आमकां सगळ्यांक दूख भोगली फ्रांसीस ल्हान आसतना हांव ताका वळखता आनी तोय म्हाका वळखतालो ल्हानपणी सावन तो आपलो इगोजेन आपलें काम करतालो आनी पादवीकार आनी पादकूत ताका बरें करताले ताजे ताची मांय एकदम बरी आसली आनी पांयक ताका तेज्या आंजोबर हो कोणा ताचें घर व्हडलें आसलें आनी साल त्या तेंपार तियात्राच्या भाशेन आसलें हांव तांच्या घरांत
तियात्रान तीन पाटी नाचलो आनी उपरान एम बॉयरान आपलो तियात्र त्या घरान दाखयलो. फ्रांसीस उपरान बॉम्बे गेलो आनी बॉम्बे ताणें काम केल्या उपरान तो बॉम्बे आसतना गाल्फाक गेलो. गाल्फान देवान ताका जेका बरी भलायकी दिली आनी वयर काडलो. थोड्या तेंपान तो उपरान काजार जालो. काजार जावन उपरान जायतीं वर्सां तो गाल्फान सिरीज केली आनी घरा येयलो. घरा येतूच हांवें ताका सांगलें तूं म्हज्या तियात्रान नाचताय वय म्हणूंक लागलो. फ्रांसीस म्हज्या जायत्या तियात्रांनी नाचला आनी ताणें बरें काम केलां. जानेरान म्हाका तो मेळ्ळो आनी म्हाका हांवें ताका सांगलें हांवें तियात्र बरयलां तुका हांव तियात्रान घालतां बरें म्हणलो. पूण हांवें दोन रोल हें केल्या तुका, तुका जाय तो चूज कर. एक पुलीस इन्स्पेक्टर आनी एक डॉक्टर. ताणें म्हाका सांगलें तुका बरो तो आपणाक रोल दी. पूण हांव एक तुका सांगता, म्हाका ह्या तुज्या तियात्रान एक कांतार म्हणूंक जाय. तुका जाय जाल्यार हांव म्हणून दाखयलां. हांवें सांगलें तूं म्हणून दाखोवपाची म्हाका गरज ना, तूं म्हण. आनी तो फिशाल जालो. उपरान ताजी खबर आयकतच हांव सारको सिंतील जालो. म्हाका तो जायते पार्टी आपलो एडवायस दितालो म्हज्या तियात्राच्या वयर. देवान ताका सर्गींचें सूख फावो करूं म्हूण हांव देवा लागीं म्हणटा. हें इतलेंच म्हजें मागणें. एक आयतन बूक भायर काड रे उबरावलो तो. सर खंयच बूक काडचो, ओ बी काय डी बी काडचो? आरे ओ बी आनी डी बी बूक नाक रे, टी बूक काड रे. टी फो तालांव जाण सर हांव, टी फो तालांव. पूण ओ बी काडचो काय डी बी काडचो? एक आयतान ओ बी आनी डी बी म्हणचे कसलो बूक रे? ओ बी म्हणचे ओरिजिनल बूक, डी बी डुप्लिकेट बूक. खंयच काड सर? ओय ओ बी बूक भायर काडल्यार आमचे पट बदतले मरे. म्हगेले आईन ते पुलीस जावपा 5 लाख दिल्यार मिनिस्टरां, तितलो 1 रुपया सुद्दां गाऱ्यांत दिसतो तुका? सांग रे दिसतो तुका? आनी इतलें न्हू, म्हाका म्हगेले आईन सांगला भांगार देंवलो खूंय, मंगलसूत्र करूंक जाय खूंय. आज कशे तरी 5000 तरी घरा हाडूंक जाय खूंय. ओ बी बूक डी बी बूक घेवन आहा, काड बेगीन टी बूक काडून. हो पळय एकलो आसा, पिल्लूक मार, पिल्लूक मार. ए स्टॉप स्टॉप, ए थांब थांब. कितें जालें सर, कित्याक थांबयला? का आवय काय ना मरे, इनोसंट मरे तूं. हेल्मेट कुय आसा रे? हेल्मेट ना सर मुको. वेरी गुड, हेल्मेट ना तसले आमक लायक जाता. आम कितें आमकां कितें मेळटलें रे? लायसन्स कुय आसा रे? ना मरे. ना, वेरी गुड. आमी सकाळ सोबी आसा ते तुमक सोडूं रे? आ तुम सोडूं? एसको आम पयशे भरले ते कस कर रिकवरी जातली रे? ए तूं तारा वारी कर, ताला वारी कर. एक आसा सशी बेगीन. कितें डिस्काउंट दी मरे सर मुको, 1000 आ. दी दी दी, कसले लचांड रे, 1000 दी. आनी कोण आयलो जाल्यार तूं इट रावचो पडटलो, हांवूय रावचो पडटलो. घे सर. कसले लचन मेळ्ळो, चल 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 चल. आमचो फ्रांसीस 10 वर्सांचो आसतना वेजी सेवक आसलो. मोरो पारून तो सेवकूच रावलो. जायती सेवा तेणे केली. पाद्रीच्या मदें तो भोंवलो. वाड्यांत कोण दुयेंत आसा जाल्यार तो धांवन खोबरे घेतालो. त्यो गरजो पुर्य, क्रिस्तांवपणाच्यो गरजो पुर्यो कोत्तालो. निमाण्या संतेसांव कुमिन्या आमकां दितालो. तितलेंच न्हय, आमच्या आजिलाक तेणें जाय तो आदार केला. आमच्या जाणटेल्यांचें जिवीत बरे भाशेन वसों आनी हें जिवीत वसों मुखार वसों तेजे बायलेन भुरग्यांनी ताका जाय तो तेंको दिला. दुबायसून येयलो म्हणटकच तो आमच्या वाड्याखाडांचे खोबरेक येतालो. वर्साक 1 फावटी तरी आमकां विजीट दितालो. तितलेंच न्हय, आमचो ड्रमाटीक ग्रुप्स ऑफ सांती सेवा दुमिशायर म्हूण तेरू तो आमकां आपल्याच्या तियात्रांनी घालतालो. चड करून म्हाका फ्रांसकाक आनी दिनेजाक सोंपता तो रोल दितालो. आनी खुशी जातालो आमी तो रोल बरे भाशेन केले म्हणटकच. आनी केदनाच तेणें ओडविकाय लोकांक दाखोवंक ना. वाड्यान तेणें सदांच
हालतीकायेन जेला कोणा ओड उतरांनी तेणें दोमांक ना कसली गरज तेका सांगल्यार तो धांवन येतालो तितलें न्हू 2019 वर्सा सिनियर सिटिजनाचें फॅन्सी ड्रॅस आसलें कोणूच ना जालो पार्ट घेवन धांवन धांवन म्हजेशी येयलो आनी मारता म्हणूंक लागलो आमी फॅन्सी ड्रॅस करुया आं आनी फॅन्सी ड्रॅसांक पार्ट सादी करुया गांवचे रस्ते सारके करुया म्हणून म्हाका तेणें सांगलें आनी दोगांय आमी कोण बी जावन तें फॅन्सी ड्रॅस केलें आनी म्हणूंक लागलो आपल्याक तुका जाय तें नांव घाल आनी खुशाल जालो तें फॅन्सी ड्रॅस तेजें निमाणें पेदाद सायबांच्या कपेलांत तो सदांच भावल्लो केदना तेणें आपल्याचेर वाद चड घालतात म्हणून ना आपूण निमा कडेन सगलें जालें फादर तें गेलें म्हणटकच धाकटुलो आपल्याचो दोन उतरां लोकांक सांगतालो आनी खुशालकायेन दुखेत सायबांची नोयना व्हरोंक आमकां आदार दितालो आनी आमचे थंय सदांच खुशाल जेलो मरोपुऱ्यान केदनांत किजील ना कांय ना कांय ना आनी हें तेजें जिवीत हालतीकायेचें मरोपुऱ्यान तेणें जिवीत हें हालतीकायेन आयलें आनी ही आमकां देख दवरून तो गेलो हे भाशेन आमी फाटल्यान जियेंक जाय म्हूण पर्यकारांक तो एक आदाराचो भाव आसलो आनी म्हजे फाटेन कोणाकूय कितें सांगलें वाटेर धांवन येतालो इंचारूंक कितें जालां कित्याक बोवाळ म्हणटालो ही तेजी लांबीकायेचें जिवीत आमच्या ह्या गांवांत हो कोहे जालो आमचो क्लब आमी घेवंक ना आतां आमी भाडें पडटाल्यो रावताल्यो तितून आनी कायदे आमचे एकदम कडक कोणाचे कायदे ना पळय देले आनी तितून देखीचो कोण ना जाल्यार त्या कायद्यांनी देख बरी शिंकतालो कित्याक देख बरी शिंकतालो तितून आसलें चोरी ना ही सोरो पियो ना ही कार्डां खेळो ना ही क्लबान जाय त्यो त्यो इतल्यो स्ट्रीक्ट ऑर्डर हे आसल्यो रुली आसल्यो त्यो रुली पाळपाक सारको आगोड आसलें बरें पडून तें पाळटा आसतना कांयच नोके हाडलें कित्याक सगळ्यो त्यो पाडून पाडून यूज जाल्ली तेका आनी त्या तेका करी आनी ताका लागून आमचे भुरगे आमचे तारवटी बरे मनीस आनी बरे मोरलाचे दामले ताका लागून आमचे जाय ते बरें मारा स्वस्थ दारप खूब येयलें आमचें सुदारप जायते जालें आतां येदें हेच्या मदें घालता आतां आमचो प्रेजेंट टायम क्लब आहा पळय तो तेन्ना गेल्लेले जाल्यार जावपाचें आमचें चिंतप कितें आहा फाल्यां कितें जातलें तें आमी सोंपेपणी चिंतिना फुडाराक कितें जातलें पळय तें म्हाका आमचे पुर्वज फुडाराचे चिंतपी आसले जेन्ना आमची इगरोज बांदता तेन्ना घडयेक कोण असो शेमल्लो घातलो आसतलो तेज्या वयर आसत नजो तेका कितले कन्वर्ट केल्ले आसतले इवन थंयतारी इगरोज तो पयशी थंय तो केदो हो आनी तो त्या मागीर हिंगासर येवपाक तारी आसले सगळे वाटेनी तोय तो येयलो हो म्हणून तुका कोता तोय तो केदो आसलो पळय तो आनी तोय तर केदी इगरोज पळय त्या तोय तर आसले तितके वीस दिसांनी भायले चडशे करून पाकले ते आसले म्हणून थंय तर इगरोज केदी आसली ल्हान आसली कित्याक लोकूय ल्हान आसलो मात हो गांव केदो आसलो आख्खी साफ्रांस वाडो कोडवाडो मांगेराल म्हणटा पळय तो गांव आनी मागीर हे पळय माडान मोंडा ते मागीर पसूर वयताले आनी आसले एका नाक्याचेर पळय आमच्या फुरीस आहा पांयडींतल्यान सगल्या पांयडींक तूं फुरीस पळय खंयसर सुटया पळय खंय हिंगा सुटया पडवाड्यान सुटया एक एक रोकडोच तुका फुरीस मेळता खंय पडवाडो काबार जातूच लाडोले थिंगा एक मडोकार दोंगले थिंगा एक दुखना कडे यो हे आमच्या तोंड्याच्या दुखना कडे एक मागीर फुडल्या पांयडी पयशी आमच्या थिंगासर खंय मेळता तुका साश्या बसल्यांचा थिंगा सकाळ वयता पळय तो आनी तेच्या सकाळ पळय ह्यो पुरीसमान ह्यो दोन शिमो घेवं आहा त्यो कित्याक लागून ते दोन शिमो तेज्या सकाळ पळय आसलें पारपळीचें शेत आनी तो हें शेत पारपळी म्हणटा ती देवी आनी तें देवस कोण थिंगासर आदीन चलतालें एका वतान तें तोयें आनी दुसऱ्या वतेन पारपळीचें शेत तोयें शेत तोयें आसलें आनी दुसऱ्या वटेन शेत आसलें म्हणून तोयें आसलें थिंगासर तोयाक शेत आसलें म्हणून तें कितें जालें मागीर तें पारोप पारगार म्हणून तिंगासर पारोप केलो तेतले पारोप आदी नासले तेका पळय फातरांची धोडां दवरल्या तेजल्यो धोडां आतां दवरीत जाल्यार हे तुजें पळय हें आहा दुर्गा कोसोता आयज तो कार पळय लागल्या कोसोलें आहा आतां लेटस्ट मारलेलें पळय तें मात तीं दुर्गां कोसोंकूच नात तीं अशीं सिमिटीन मारलेलीं ना एकामेकाचेर तेंचें कितें म्हणून तेणें दान दवरलां आनी तीं दुर्गां मारलेलीं आहा
दुसरे फुड़ें पोवंक वयशीतो तूं हें तुका सांगता दी हांव हे आदल्या तेंपाचें आनी आतांचें आमची इगरज तिणें इतलें आनी बांदलेली मात फ्युचराक तेणी चिंतलेलें की आमचो लोक हजारांनी पडून जातलो म्हणून आनी थोडो तेंप वर्सां आदी फादर मार्टीन बारेडो हांव कितें सांगतालो आमी पळय आतां हे कॉपेल हे आमची इगरज आहा आनी ह्या इगोजेर आमी फेस्त कोत्ता आनी ह्या इगोजेर फेस्त करून लोक इतलो भायर जाता आनी ह्यो 5 वर्सांनी 10 वर्सांनी आमकां माटो घालचोच पडटलो म्हणून लोक इतलो जावचो ना इगोजेर आनी इतलें वाडटलें पोप्युलेशन केले पोप्युलेशन वाडटलें आनी गोंया लोक जुंय आमच्या लोक येवंक जातलो मोटोरां गाडयो फेरीबोटी पूल हें तें आनी दुसरो लोक भितर सरतलो सोयरे धायरे एकामेकाची वाडटली संसद आनी ते येतले आनी लोक सुबेज जातलो हमात जातले येतलो लोक हिंगासर आनी व्हडलें जालें बरेंच तें जालें म्हणून जायते पाट आमी कितें करूंक सोदता सदांच फ्युचर चिंतूंक जाय फाल्यां आमचें कितें जातलें आतां हेणें हो क्लब बांदलो हो क्लब मोडलो बांदलो आतां जायते जाण हॅपिनेस केलें दाखयना त्या क्लबाच्या वयल्यान ते कंप्लेना करता तें हें जावंक जातलें तें तें जावंक जातलें हिंगा तें जावंक जालें थिंगा तें जालें ताका लागून केन्नाय पळय तो प्लॅन काडटा आनी कोणाकय पळय तूं दिताय तेन्ना तो प्लॅन काडून तेंकां गांवकारांक ते मेंबर आहा पळय तेंकां डिस्प्ले करूंक जाता थोड्या तेंपाक पळय तुमचें केल्लें ऑब्जेक्शन आहा तितून सगळ्यांचें जावचें ना कित्याक सगळे मनीस जाणार आनी ताका ती म्हायती व ती खबर आसची ना नॉलेज ताका कडेन ती आसची ना की हें जावंक जाय हें पयलें आनी खंयची प्लेस दिवची पयली आयज आमकां घातल्या भितर तेज्या भायर आनी इस्कॉल आनी आमी आमी त्या पार्टींतल्यान बरें भितर वसोंक जाय आं म्हणून तितकें आमी भितर वचोन आमी चिड्डल्या जरी तर आमचें तें इस्कॉल आहा आतां मेन रोडाक तर आमी आदले जाल्यार आमी आतां उणें आहा तिंगासर मात आमकां इनकम पळय येतालो तेजो शॉपांचो आनी त्या करोडांनी पयशे पळय आमकां मेळपाचे ते आमचो गांव आमकां चलोवंक जाता पळय तितलो आमकां कांय गरज नाली आदीं पळय आमकां बांदी येतालो ते भाशेन गांवकारांक तेजो बांदी येतालो तें दिल्लें जाल्यार मात आमी कितें केलां न्ही फाटीं येयलें फाटीं येयलें आनी आमी आतां फाटीं खाती कसो आमच्या फुडें एर बिल्डिंगां टावर येता खंय आनी कितें येता खंय मात आमकां व्हरोन मोदेच करून पिशूंक जाता म्हणटा तें जावंक पडनाले म्हणटा तें जायना जावपाक कितें 10 जाणांचें पयलें मौन पळोवंक जाय हिंगा मिटींग केली म्हणून परत तेंकां दाखोवंक जाय आमचो प्लॅन कोण आमकां कितें मेळता नाजाल्यार दिनाकाय आं नाजाल्यार तो कसो आनी घेतले जितलो दीस जमिनीचो वाडटा तितली जमिनी वाडटा जमिनीचो प्रायस वाडटा जमीन वाडोना आयज तुका एकली काबार आनी तूं चिंतीत नाकाय आयज तुका कडेन आसा त्या जमिनीचें फकत दुडू जमीन ना आनी जमीन तुका ती पोत्ती मेळची ना कित्याक जमिनीचो दोनी येवंक पडटा तूं गेलोय तुजी जमीन काबार तूं जमिनीचो दोनी न्हय आनी पोत्ती वसो तो तूं मागशी तेन्नाय ती तुका मेळपाची ना तूं कोणूच ना तुवें जमीन तो इकली आनी तेतून कोणें बिल्डरान तेजें बिल्डींग मारलें आनी तुजो बंगलो आसा तुका तो तेणें कवरप केलो आनी तुका कोनशाक मारलो तुज्यान कांयच करूंक जाय तूं पयलो चिंतना बाबा हिंगा कितें करीत चिंतना आयज आमकां क्लबाक कवरप केलें तेणें दोनी बिल्डिंगांनी आनी आमी भितर उरले मात तें भायल्यान जाल्लें जाल्यार जाय तो प्रॉफीट आसलो पूण हितून गुन्यांव कोणाचोच करूंक जायना आमचो जण एकलो म्हजो पासून गुन्यांव म्हणटा कित्याक हांव मेंबर हांवें तेजी इंट्रेस्ट घेवंक जाय आसली हांव वचूंक जाय आतां म्हाका वायट दिसता तेंच उलयता हांव म्हणून बरेंपण करपाक त्याच मनशाचें काम न्हू म्हजो कायदो न्हू बरेंपण करता आसतना हांवें फुडें सरोंक जावो ना तोच मनीस फुडें सरतलो कोणें केलो आतां कोणा तेणें पाड घातलें तेणें हें केलें ना उलोवन फायदो ना कोणेंच पाड घालूंक ना पाड घालता तर तुका आनी हांवें हांव भागाक पाड घालपाक म्हज्यान म्हणून जायना ना हांव बरो म्हाका हो बरो बरो म्हणटा तो कोणूच न्हू सगले आमी वायट कित्याक सगलें जें काम आसलें तें आमी करूंक ना आमी तें हे भाशेन केलें आनी होच आमचो गांव सांबाळपाक आतां हो गांव आमचो पळय आहा ह्या गांवांत तूं नदर मातशी आमच्या गांव सोबीत सुंदर गांव एकलो गांव तुका आनी मेळचो ना घरांनी सोबीत आसलो सोबीत आनी आतां आनीक सोबीत केला लोकांनी मात आदली पळय हें आसलें नॅचरल पळय आसलें तें काबार जालें नेचर सारकें कितें पळय आमकां दिसतालें तें ना आमकां आतां कितें दिसता घरां दिसता पेंटींग पेंट केली आनी कितें दिली पळय ते पळय आमी झोड बांदताले भायर मोडक्यो तापयताले भायर पळय आमी भात कोडटाले भायर पळय आमी जोव भोत्ताले कोंड्यान मीठ भोत्ताले हो एपार कोणाकय सांगल्यार ते पासून कोणूच नको
आमचे गेले मात त्या पापारपणे चेंज जावंकूच जायना चेंज जाता चेंज सगळे आख्खे सुदारप येता तेन्ना सुदारप जावंकूच जाय सुदारप पासून तर येयले आमी कितें समा येता शेतां शेतां समा येतालीं आमच्यानी कोही करून किती शेतां समा येतालीं शेतां पळय आमी फॅक्टरी घालता हिंगा थिंगासर आमी दोंगराचेर फॅक्टरी उगडटा ती त्यो फॅक्टरी शेतांची हिंगासर घाल आतां सगळी मिशिनरी येयल्या सगळी मिशिनरी तुजें शेत ओके तुजें मार्कींग कर हिंगा तें थिंगासर तुका सवो वांटो कितें पळय तुका आदीन दी दितालो ते लो वांटो तुजो ताका दी त्या शेतकाराक दी शेत आख्खें रोय कोणाक आडोर रोय आड मनीस भायले ते शेत रोयपाचे शेताचे पळय धोड आहा शेताचे पळय वयले भाग आहा थिंगासर सगळ्यांक राबोंक दी एका एका हातरांक तेका राबोंक दी गांवकारांक काम दी सुपरवायझर बातयतले तेका हें दी पळयपाचें काम दी तो सुपरवायझर ती सगळीं शेतां पळयपाक तो तेका काम मेळ्ळें मागीर आनी तें कामदार जालें आनी तितून ह्यो फोरमॅन दवर बरो आहा म्हणून पळयता आनी ह्या जाणट्यांक पासून तिंगा काम मेळटा जर तर गव्हर्मेंटाचे आनी कितें 2,000-3,000 मेळ्ळें पळय तें तितून जर आमी वखदांक पासून आमकां पावना जाल्यार हें रोवन आमकां झोंकी पावपाचें आनी वखदांक पावपाचें आमी दुयेंती जावचें नासले आं आमकां हें उरपाचें सगलें आनी आमचें जावपाचें तें शेत तुजें तें तुजेंच आसोसोर तुजें तुज्या कोणाकय दी मागीर तूं तें शेत तुज्या पांयच्या नांव राहा मांयच्या नांव राहा कोणाकय दी आनी हें शेत उरपाचें हें शेत रोयपाचें आनी मागीर कितें योग्य वांडो पुरो वयचो नासलो भिमा तेच मनीस इम्प्लॉयर ते कामाक आसात गोड्यान तें काम हें जालें म्हणटच पांच कापार रोखडेच ताका पोस सोरूंक लाय म्हणून वेजिटेबल आमचें आमकां मेळपाचें गांवांत सगळें भायलें वेजिटेबल आमकां नाका हिंगा सगळें पिकतात तें वेजिटेबल आमी खावपाचें आनी त्या वेजिटेबलान आमी जियेवपाचें आनी बरें जियेवपाचें केल्लीच वडचण नासतना जियेवपाचें म्हणजे आमी खुशाल आसपाचें आमकां बेळगांव म्हणटा तें कांय पडकूच वसोंक नासलें आमकां तें त्रास म्हणटा पळय तें नाका जातलें आमकां तें आनी कोण येतोली आनी वो आनी तो म्हणटा पळय तें आमकां पळोवंक ना तें आमचे ना आमचें आमच्या गोंयांत आमी पिकावळ करच्या बरोबर आमी सगळे दुसऱ्याचेर पातयला हांव दुसऱ्या हेचेर स्टेटीचेर आमकां दुसरी स्टेट म्हणो फाल्यां ना तें दिना तुका दिना तुका दिना तुका तुज्यान कितें करूं येता आमचो तो खंयचोय पार्ट आनी कितें करूं म्हणटा आतां ह्या दिसांनी बोबा कितें चलता अमको पार्ट काडटात आनी महाराष्ट्रान घालतात म्हणून महाराष्ट्रान घालता पळय त्या दिसा बोबा कुदल्यार बरो आतांच केल्यार बरो आतांच करूंक जाय तुका कितेंच केलें आमी घालूंक दिवचें ना हें इसोर म्हणून पेपरार बरयच्याच पयले पेपर फुडें आसतनाच तें भितर कांय बरोवंकूच दिना कांय बरयलें म्हणून तें फुडें पावता फुडें पावलें म्हणून तेजेर एक्शन येता एक्शन येयलें म्हणून कांय करूंक जायना आतां बाबा आतां एअरपोर्ट नाका एअरपोर्ट नाका ह्यो सांगी बी रेकोता एअरपोर्ट जातलोच तो कोणाच्या आडांक जायना सेंटर अब्बास जालो ते सगळें करता तूं बोबच मारूंक म्हणलें तूं बोब मार मार ना जाल्यार जप मार म्हणून तो जावंक जाय तो जातलोच तें सगळें आदी करूंक जाय ताका लागून ह्या जापीचेर हांव बरयतां ह्या जापीचेर हांवें बरयलां की आमी हांव न्हिल्लो आनी हांव उरलो उठ्ठा म्हणून सर म्हाका बारा जाली मिटींग म्हाका चुकली आतां कितें उलयता असो खंय भोंवन म्हाका दाबोली नेवी नाका आनी कोण म्हाका नाका ते ह्या दोंगराचेर आनीक दाबोली दोंगराचेर आनीक वेरे आनीक दुसरे आनी खंय एका कडेन हिंगासर पर्वरी हिंगा वयर त्या दोंगराचेर तेंकां आमी दिलें आनी तें व्हडलें शेर्प घालून तेणी दोंगर हाडयल्या नेवेन सगळे दोंगर हाडयल्या तें आमच्या येदे आहा गोंयांत कितले जाण सामान कितें करूंक जाय तेकाय सांगलां कितें तेका शिमांक शिमांक दवरात म्हणून इंडियेचो पळय शिमो आहा त्यो रकाम तो गांव तेका कोणें सामान कित्याक जाय म्हणून इतले तर तुमी मोगान बुडल्या तो हे 40 पळय एमएलए आहात ते कितें करतात ते राखण करून पुरो आमकां ते राखतले त्या भायर मिनिस्टर आहा ते कितें करतले तूं वरां धांवली दीस चल्ले पुंयच्यान म्हयनो जालो पासार कांबो कुटुंबाचो आदार गरिबांचो वो संवसार सोडून गेल्यार कामांनी गोचेच्या
तोशेच आजिलाच्या कोणा बोरूंक तुजो लुगा आशिशा वेर्री वेर मोटो मामा म्हणता पुर्बायेन जुवेकार जाय तोस तुवेन समाजीक वावर केलोय जिवो आसताना संवसारा कोंकणी बोरोयणार म्हूण पुरस्कार दिल्लो वावराड्याच्या इश्टान तिरगोस पोत्रार कितलीच वर्सां जाली लेख तूं बोरोई नेटान वाटेर बागार गोजाल जुजिना नी आलोरीन खुशाल कोरी वाचप्यान समाजीक वावर एक एक करून सांगल्यार तुजो जावचो ना कोबार फेस्तां वो पुरसांव गांवांत आमच्या आसल्यार सोदांच तूं आसतालोय मुखार टोळटो कोपेलान जाय तोच वावर तुवें केलोयाचो ताचो मागो नादार मोतीचें कोपेल तुज्याच बोऱ्या वावराक लागोन आयज उबें आसा आंकड्या सेंट जूड हॅल्पींग हँड हे जाणट्यांचें घर तुमकां दिसता आमच्या गांवांत तशेंच कार्मेलदान कॉन्सलिंगाचें घर उबें आसा कुपान वाळूर मेळो तोरी तूं मोगान जाप कोरी सगल्यांक आसल्या तोंडान देवान फावो कोची मजुरी सुवात दिवन तुका स्वर्गा राजा फामिलीन तूं सगल्यांच्याच मोगाचो भुरग्यांचे आवडेचो साऊथ जावं रोजार कसले कुंसां वाचल्यार करूंक सोदांचो उबो वावरातान गेई आला शिरो मागोर पिया गात सायबिणीचो सगल्यांक सांगतालो इगरोज म्हूण म्हजे घोर ही उतरां विसरो नेजो जाय तोच बरो वावर आनीक करपाक गांवान आसले तुज्या मोरान त्या पयलोच तुजो गात घेतलो गोमोय नासताना त्या निश्ठूर दुवेसान चिंतूंक ना मात इतले बेगीन तूं आदिवस करशी संवसारान मागता रचणारान फावो करूंक तुका जागो सोर्गीच्या राजान बरें काम केल्यार मरोन पासून गेल्यार उगडा सुत्ता संवसारान सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा खरीच कोणी विल्यमांक आमच्या कॉलिनांक तेणी हे आयचे सगळें बरे भाशेन मांदावड करपाक आपल्याचो आदार दिलो सगल्यांक देव बरें करूं